Stating there was no specific reason to leave Aam Aadmi Party, Chetan Kamath said the decision to relieve working president Amit Palekar was deeply saddening for the party members. He added that the alliance were important during the Zilla Parishad elections, but there were no clear indication that the party would pursue such alliances in the future. Kamath further said that the lack of clarity on alliances and internal decision led to disappointment among workers. चेतन तुवें रिसेंटली आम आदमी पार्टीच्यान रिजायन केले. प्रेसिडेंट पयलींचो आसलो वर्किंग प्रेसिडेंट सगळ्यांनी रिजायन केले. कितें एक्झॅक्टली रिजन तुमचें? रिजन काय अशें खास अशें ना. आमकां दिसलें की आमकां खंय तरी फुडें एक बरें घडोवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल आमी चड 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 आमकां एक दुख्ख जालें की आमचो आदलो प्रेसिडेंट आम आदमी पक्षाचो जो प्रेसिडेंट अमित पालेकर हेका खंयचो तरी रातचो हितून काडलो. कोणाक विचार आसा कांय करनासतना ती खंय तरी आमकां एक हें जालें की एक मनीस जेणी समाज कार्य करता आसतना जो एडवोकेट त्यांनी एक केस घेवन आशिल्ली, कांयच करूंक नाशिल्लें तें तेणीन इतलो काम आम आदमी पक्षाच्यान करून आज इतलो फुडें चळवळ हाडली. ती खंय तरी एक दुख्ख जालें. आनी दुख्ख जाता आसतना आमी एक चिंतलें की आमी पार्टी कडेन डिस्कस केलें की आमकां हें जाय. बट कशें आसा आमकां एक होल्ड जाय आसलो आनी आमकां होल्ड कसो जाय आसलो की आमी अमित आनी आमी सदांच म्हणटाले की आमकां एक अलायन्स करपाक जाय आनी अलायन्सान आमकां फुडें वचून 2027 तशेंच हे जे इलेक्शन आसले झेडपीचे तातूंत भितर आमी खंय तरी हे करतले म्हणून ते अलायन्स घडले ना. आनी म्हाका दिसना इन फ्युचर घडटलें काय कितें तें म्हाका खबर ना. बट एक हांव सांगपाक सोदतां की आम आदमी पक्षान हांव जितलो मेरेन आसलो तितले मेरेन हांवें आम आदमी पक्षा कडल्यान खूब कितें शिकलें, बऱ्यो गजाली शिकल्यो. त्या खातीर हांव पयल्यान पयलीं आम आदमी पक्षाचे धन्यवाद करता. आनी जे लिडर्स मातोश्री तशेंच ताजे पंकजी जो पयलीं आमचो गोंयचो हे आसलो प्रभारी आसलो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाका ज्या पार्टीन हे घेतिल्ले तो अंकुश नारंग जो थंयसरलो LOP आमचे हेजो म्युन्सिपाल्टीचो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. खुबशे गजाली शिकलो आनी हांव आम आदमी पार्टीक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. तशेंच फुडें जे कितें चळवळ आसा कितें आसा ती तुमी करची.